यहाँ पे हैं। जो ट्रेजिक इंसिडेंट, फायर इंसिडेंट जो गोवा में हुआ, इसके लिए फिर एक बार मैं शोक व्यक्त करता हूँ और इस इंसिडेंट्स के बारे में कंटिन्यूसली आप सभी लोग मॉनिटर कर रहे हैं। गोवा सरकार की तरफ से जो prompt action time to time ली गई हैं। सबसे पहले, within the inquiry committee headed under the chairmanship of the District Magistrate, North Goa, which is called the document from all the concerned department and interacted with the officers of the Panchayat, Environment Department, Coastal Zone Management. The Government of Goa has granted the compensation for the next of kin of the approximate 17 deceased, approximately 85 lakhs. The remaining, the bank accounts being ascertained and will also be the process. The process of uploading of the details to the Prime Minister Relief Funds is in under process. The Government of Goa has carried out the demolition of the Romeo Lane at Vagator. The mortal remains of the four deceased have been sent to the Nepal. Out of the 25 mortal remains, the 23 have been respectfully handed over to the families of the performing for the final rites. The State Disaster Management Authority has issued the strict advisory to follow. 7 दिन के अंदर उन्होंने सभी ने फॉलो करना चाहिए। होम डिपार्टमेंट की तरफ से we have constitute the Joint Enforcement and Monitoring Committee और उसकी तरफ से यानी they'll visit within to 6 to 7 days, they'll visit this club और they'll submit the report to the Home Department. According to that, the collector will take the actions. The Government of Goa has constituted the specialized safety audit committee under the chairmanship of the our Commissioner cum Secretary of the Revenue, includes the DIG, Joint Secretary Finance, Chief Engineer Buildings, and Director of Deputy Director of the Fire and Emergency, and Chief Electrical Engineers. Okay. The Goa Police have achieved the major breakthrough through the investigations to the breach of the Romeo Lane. The blue corner notice have been issued to the Interpol. Goa police ने छः लोगों को ऑलरेडी अरेस्ट कर चुके हैं और बाकी भी लोग जो हैं, इनको डेफिनेटली 100% हम अरेस्ट करेंगे। इसके बाद में, Goa being a touristic state, एक ट्रेजिक एक्सीडेंट होने के बाद इस तरह के एक्सीडेंट आगे न हो, इसलिए आज की meeting with all the departments और स्टेक होल्डर्स, इनके साथ में हमने ली हैं। मैं, टूरिज़्म मिनिस्टर और सीएस, इन सभी ने यानी उनके सभी जो इश्यूज़ थे, वो भी सुन के ले लिए हैं और हमने उनको एडवाइस भी किया है and follow the advisory also and follow the Joint Enforcement Committee का रिपोर्ट फॉलो करो। इस तरह के एक्सीडेंट और कभी और कहीं पे भी न हो, इसलिए जो जो एरियाज हमें कंसर्न थे, for example, the drowning of the tourist, जहाँ जहाँ पे रिस्क रहती हैं, वहाँ सभी जगह पे and each and every rules and regulations और सेफ्टी प्रोसीजर्स हमने फॉलो करने के लिए कहा है। Specially in the water sports and adventure accidents इस तरह के न हो, इसलिए जितने सारे लाइसेंसेस और सेफ्टी उनको फॉलो कर, jet skis, banana ride, parasailing, tourism boats या ईच एंड एवरी थिंग्स। जिस जगह पे fire safety failures in the tourism establishment है, हमें ब्लंटली वायलेंट वायलेशन कहाँ पे भी दिखा, समझो हमारी जो जॉइंट एनफोर्समेंट कमेटी ने इंस्पेक्शन करने के बाद ब्लंट वायलेशन दिखा, तो कुछ दिन के लिए उनकी एक्टिविटी जब तक नॉर्म्स फॉलो न करें, तब तक वो बंद रहेंगे। Okay. Second, even though there is an assault, fights between the tourist and the establishments, इनके बीच में भी न हो, इसलिए जहाँ पे वो टाउट्स हो, बाउंसर हो, इस तरह के जो कोई हैं, the government will take the strict action. इसलिए हमने चाहे वो टीटीए जी, सी सी ए, सभी जितने सारे tourism stake holder, shack owners association, hoteliers, इनको सबके लिए हमने स्ट्रिक्टली कहा है कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करो, आप कानून हाथ में न लो। आपको जो कुछ है, you can directly communicate with our police so that we can take the proper actions against them. Road accidents in involving the tourist, ढेर सारे टूरिस्ट जो rent car, rent bike ये लेके ढेर सारे एक्सीडेंट्स जो गोवा में होते हैं, मेनली the pedestrian, इस कभी कभी उनकी डेथ हो जाती है। इसलिए स्ट्रिक्ट, यानी जिसके पास rent car, rent bike हो, they should follow the strict procedures. जो कोई वायलेशन करता है, उनकी लाइसेंस डायरेक्टली कैंसिल हो जाएगी। प्राइवेट कार, प्राइवेट बाइक देने वाले या ड्यूअल नंबर्स रहने वाले, उनके licence directly, which will be the permanently cancels की जाएंगी। होटल्स एंड अदर रिलेटेड्स, बाकी सारे मैंने जो वहाँ पे उनके विद इन the campus ढेर सारे इंसिडेंट कभी कभी होते हैं, because there is an labour police verification is an compulsory for them. Most of the times जितने सारे लेबर्स बाहर के स्टेट से आते हैं और without police verification, most of the time they do this type of mischief and ये यहाँ से भाग जाते हैं। इसके लिए उनके ऊपर विजिल रखने के लिए there should be the compulsory police verification before employing the any employers in the tourism related activity. Even though अपने life guard, they are 100% 24/7 जहाँ पे हैं। मैं टूरिस्ट को भी रिक्वेस्ट करता हूँ, whenever there is an life guard is requesting not to go for the swimming, they should avoid the swimming into the danger zone. जहाँ जहाँ पे हमने बहुत जगह पे देखा है, जब हमारे Goa is only the state which having the life guard on the beaches, no other state having the any life guard on the beaches. We are continuously monitoring through our life guard, through the Drishti is our agency at present, और वो बार बार टूरिस्ट को और बाकी लोगों को रोकते भी हैं, लेकिन कभी कभी टूरिस्ट यानी उनसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करके कभी कभी पानी में जाते हैं। इसलिए यानी मेरी टूरिस्ट को भी रिक्वेस्ट है कि स्टेट के रूल फॉलो करें। स्टेट में अच्छी तरह से यानी टूरिज़्म बढ़ावा देने के लिए उन्होंने भी अच्छी तरह से बिहेव करना ज़रूरी है। लीकर ट्रेड लाइसेंस, टाइमिंग के बाहर जो लीकर सेल करता है, जिसके पास जितने बजे तक की टाइमिंग है तब तक ही वो लीकर सेल करे। मोस्ट ऑफ the time 11 बजे के टाइमिंग के बाद यानी उनके पास without having the proper license they are selling the liquors, and the government will, the excise department will take the strict action on them, so that is in future दो बार के बाद उनके लाइसेंसेस डायरेक्टली कैंसिल हो जाएंगे। इसीलिए आज के मीटिंग में टीटीएजी, जीसीसीआई, CI, National Restaurant Association, shack owners, event organizers, airway air authorities, railways, ये सभी लोग आज के इसमें मौजूद थे। सभी ने सभी दृष्टि से सहकार्य करने का योग दिया है। आज की मीटिंग स्पेशली हमने इसीलिए ऑर्गेनाइज की थी क्योंकि यानी बाकी लोगों को यानी the Christmas season is there, new year ending is there, Goa में जितने सारे सेफली जितने सारे रेस्टोरेंट और बाकी जो चल रहे हैं, उनके पास लाइसेंसेस और फायर सेफ्टी और बाकी सभी सेफ्टी रहे, वही चलते रहेंगे। जिनके पास नहीं है वो बंद कर देंगे। मैं बता देता हूँ, ऐसा नहीं है, the tourism season will continue. तो गोवा में मैं सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। Definitely for the safety and security is our priority, on that we are working on the priority basis. कॅसिनोच्या बाबतीत 100% सेफ्टी आनी सेक्युरिटी तांकां घेवपाक लायल्या आनी ताच्या कडेन परतूय आमचे फायर डिपार्टमेंट वचून इन्स्पेक्शन करतले परतूय बी। ऑलरेडी तांच्या कडेन फायर लायसन्सीस आसा। कसले सेफ्टी डिपार्टमेंट हें करता? ते कन्सर्न फायर डिपार्टमेंटाचें काम आसा, फायर डिपार्टमेंट पळयता। आत्ताचो एक्झॅक्टली ह्या केसीच्या संदर्भातले हांव पर्टिक्युलरली एखाद्या केस ही आत्तां घेवन बसून ना। My investigating authority is doing the investigation on that. त्या खातीर तो एक गजाल हांव नक्की सांगूं शकता की ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स नाशिल्लें, ताका ट्रेड लायसन्स जे दिल्लें त्या ट्रेड लायसन्साचेरूच बाकीच्यो ज्यो आसा पळय न्ही सगळीं लायसन्सां दिल्लीं आसा। तीग जाणाच्या नंतर आनी कोणाक अरेस्ट जावं? आतां पर्यंत स जाणांक अरेस्ट केल्या, तीग जाणां ऑफिसरांक सस्पेंड केल्या, दोग जाणांनी येवन आपलो स्टेटमेंट काल दिला, तेंची इन्क्वायरी सुरू जाल्या। एकटो अजून येवंक ना। तो जर येवंक ना आसत जाल्यार ताका पुलीस अरेस्ट करतले। सीएम, आरपोराचो इन्सिडेंट जालो ताजे उपरांत प्रशासन जागें जाता काय म्हणून अशें हें जातकीर? सो हो मनीस जो अरेस्ट केला न्ही राव रे, सर? म्हाज्या क्वेश्चनाचो आन्सर करूं। टायम टू टायम गव्हर्मेंट प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्यो प्रिकॉशन्स जी आसा ती 100% घेयत आसता। सो हो मनीस अरेस्ट केला न्ही, ताजेर क्रायमान कितें इन्वॉल्वमेंट आशिल्लें सर, कितें जाणा तातूंत? It is an part of investigation, police करीत आसा। जेन्ना लोकल्सांनी ताजेर कंप्लेन घातलेली तेन्ना लोकल पुलीस स्टेशन आसले तेन्ना तेज्या कडेन डॉक्युमेंट्सूय मागलेले, पण तेन्ना एक गव्हर्मेंटांतलो एक आयपीएस टॉप ऑफिसर तेणे एक एफआयआर की तेजेर घालपाची न्ही म्हणून तेजेर प्रेशरायज केल्लो म्हणून. अशा पद्दतीचो इन्सिडन्स आतापर्यंत तरी म्हाज्या नदरेक येवंक ना। कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसा, डान्स कसो चालू आशिल्लो? एक्शन कित्याक Tourism activity आनी code of conduct is these are the two different thing. Tourism activity code of conduct लागना. सीएम, तुम्ही सर, एक इन्फॉर्मेशन आनी, जो रशियन वहाँ पे डांस कर रही थी, वो टूरिज्म वीजा पे थी, ना कि बिजनेस वीजा पे. तो वो बिजनेस परफॉर्म कर रही थी विदाउट प्रॉपर वीजा. उसके ऊपर कोई कार्रवाई होगी? म्हाका दिसता, आमी आज जे प्रेस कॉन्फरन्स घेतला, ऑनरेबल सीएमान is post a review with the whole thing, जे मुख्यमंत्र्यान मांडिल्लें आसा. आज प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना एक म्हणल्यार ऑलरेडी इन्क्वायरी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान त्या इन्सिडंटाचेर मागिल्ली आसा, which is a unforeseen incident which happen, unfortunate, and that definitely is a fire that cause affected life and cause distress. We need to ensure that, as it was a tragic incident, our thoughts along with the government, Chief Minister is doing everything possible to help those families. At the same time, to ensure we are looking at ensuring that whatever, whoever was affected, तांचे बरोबर करप. आज जी रिव्यू मागिल्ली आशिल्ली, तातूंत दोन गजाल्यो आमकां फुडें समजून घेवपाक जाय. Goa has been a tourism destination. Tourism has never been a straight line आनी ताज्या खातीर आमी we need to always talk about resilience, recovery आनी रिइन्व्हेन्शन. आज जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेता ऑनरेबल सीएम, आमी ज्या गतीन मिडिया एवरी इशू विचारता, म्हाका दिसता थोडो टायम दिवचो पडटलो for honourable Chief Minister to reply once the inquiry is over. आज मेळटा आसतना ट्युरिजम आमी बावन्स बॅक करतले जाल्यार मिडियाची आमकां तितलीच गरज आसा, ज्या तरेन tourism has become the mainstay. We are in the month of December, and in the month of December, which is one of the strongest months for Goa, we had an unexpected challenge. The first challenge which came was Indigo cancellations, which led to that short-term disruption of air connectivity and spike in fares. ते टोटल अनफॉर्च्युनेट आशिल्लें, but it was not unique for Goa आनी definitely it created a lot of anxiety between travellers and stakeholders. सेंटराच्या मदतीन they have responded, center has responded very quickly, and everything, the mechanisms and the constant engagement with airlines, honourable CM's office, our office has been doing, slowly stabilize connectivity जावंक लागल्या आनी कॅपेसिटी इश्यूज मॅनेज जावंक लागिल्ले आसा. हातूंत नॉर्मलायझेशन जेन्ना जाता, we expect that situation to settle further in the days ahead. आज जेन्ना हे हातूंतल्यान आमी भायर सरताले, कनेक्टिविटीचो विशय करता आसतना, तेन्नाच हो अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जालो आनी हो अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जेन्ना इतलो पेनफूल आसा आनी मुख्यमंत्री सगळें करता for ensuring that, we need support from the media also, that we need to see the correction in this whole context. एक अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जालो, तातूंत पूर्ण तरेन हो गोंया जालो आनी गोंय रॉंग हातून आसा एज अ डेस्टिनेशन, हें जावंक जायना. गोंया म्हाका दिसता इतली वर्सांची गुडवील, हॉस्पिटॅलिटी आनी ट्रस्ट that गोंयान ट्युरिस्टां कडेन बिल्ड अप केल्लें आसा from across India and across the world for international and domestic travellers needs to be in that same mode. आज आमी एरलायन्स जावं, हॉटेल ऑपरेटर्स जावं, टूर ऑपरेटर्स जावं, टॅक्सीज जावं, रेस्टॉरंट जावं, आर्टिस्ट जावं, हजारांनी फॅमिली इकॉनॉमीचेर, ट्युरिजमाचेर डिपेंडंट आसा आनी ताज्या खातीर एक मुख्यमंत्री सांगूंक सोदता आजच्या माध्यमांतल्यान that Goa is safe, Goa remains welcoming and Goa remains open. At the same time, such incidents reminds us of these things which are uncomfortable but necessary truth. Safety cannot be compromise. मुख्यमंत्र्यान क्लियर सांगिल्लें आसा, regulation cannot be optional. Illegal and unauthorised structures, तांकां कितें एक्शन घेवपाक जाय should be taken immediately, and they should not pose risk to the tourist also, but not only tourist but also to locals. आनी ताज्या खातीर रेप्युटेशन ऑफ गोंयचें जें आसा, हें आमी जितलें काम करतात तितलेंच तुमच्या कडेन आज अपेक्षा आसा की this needs to be handle more carefully, this need to handle more careful, factually, this needs to be non assumptive and clearly. आमी ओनींग रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी करना हें करना, पूण म्हाका दिसता आज मुख्यमंत्री ती लिडरशीप आनी कॉर्डिनेशन दाखयता, जातूंतल्यान ट्युरिजमाक एक वेल बॅलन्स्ड आमी कशें करप आनी how to go ahead is something which we need to look at. एक वाटेन एनफोर्समेंट करता आसतना we have been एन्श्योरींग टावट्साचेर एक्शन जाता, बाकीच्यो इलिगल स्ट्रक्चरांचेर एक्शन जाता, हें चालूच उरतलें. इंडस्ट्री कशी फुडें वचपा जाय त्या रिव्युवांतल्यान घेतिल्लें आसा. Tourism is a department, but tourist आमी जेन्ना करता, it's a collective responsibility of everybody to participate and do. हें मुख्यमंत्र्यान तांकां आज क्लियर परत सांगिल्लें आसा to all departments head and respective secretaries. So ताज्या खातीर आज जेन्ना सगळ्यांचे आज मिटींग घेतल्या, तातूंत कशें इम्प्रूव करप सिस्टमॅटिकली ते उलयता आसतना, आज हो एनफोर्समेंट कमी जावचो ना हें मुख्यमंत्र्यान क्लियर सांगलें. इंडस्ट्रीकूय कंप्लायन्साक मागलें. आमी एक वाटेन is of doing business केलो, is of doing बिजनसान कमी डॉक्युमेंट्स केले. That doesn't mean that the industry cannot comply with the documents. They will have to do the कंप्लायशन. टीम जे मुख्यमंत्र्यान सांगल्या त्यो teams will review everything periodically now and ensuring the things are taken place. At the same time, the government believes in dialogue. The government believes in engaging with the stakeholders, which the for which the chief minister called for a meeting today. कित्याक एकूच टुरिजम आनी टुरिजम पॉलिसी आयसोलेशनान जावंक शकना आनी ताज्या खातीर जितले रियल चॅलेंजीस आमी जेन्ना घेता तेन्ना आमी सदांच फॉवर्ड लुकींग आसा. We need to ensure that we move ahead during this challenging time, specially for global and domestic environment जे तरेन तयार करपाचो प्रयत्न आसा मिडियाच्या माध्यमांतल्यान, नॅशनल आनी इंटरनॅशनल आनी स्टेट लेवल पळयलें जाल्यार this episode is definitely something which the government is seriously looking at. We are, as we look at that, we also need to look at to give that safety and security environment to the tourists who are wanting to travel. December being a peak month, नवे नवे मार्केट्स आमी मेळटात, नव्या मार्केट्सांतल्यान इंटरनॅशनल ट्रॅव्हलर हाडूंक लागले, डॉमेस्टीक मार्केट्स आमी करतात, तांकां आमी कनेक्ट करूंक लागले. आनी आमकां एक समजून घेवपाक जाय, जे गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटकर आमी खुबशे ट्युरिजम वाडयलें. ते वाडयता आसतना ट्युरिस्ट वाडले आनी ट्युरिस्ट वाडटा आसतना थोड्यो गजाली जश्यो पॅराग्लायडींग, पॅराग्लायडींग एक इन्सिडंट जालो, मुख्यमंत्र्यान सांगलें सगळें पॅराग्लायडींग बंद जावपा जाय, पॉलिसी शिवाय करनाका. आमी आज पॉलिसी काडली, पॉलिसी सेफ्टी खातीर काडल्या आनी ताज्या खातीरल्यान पॅराग्लायडिंगाचे सगळे बारीक नॉर्म्स तयार करून paragliding activity will start only after they abide by the norms. So safety standards पाळप, खंय कमी पडले जाल्यार करेक्शन्स करप, हें आमी कंटिन्युअसली करीत आसा. पूण आज तुमी जेन्ना एक एक प्रश्न विचारता, तुमचे कडेन एकूच हांव मागता थ्रू the सरकारा कडल्यान की आज आमी सेफ सेक्युअर एनवायरमेंट आसा, we have to go above it and give this particular thing and address this situation and not allow such situations to come back is what CM has clearly told. As far as this is concerned, we need a Goa that continues to attract visitors but also protects its people. We need a Goa that grows tourism, not at a cost of safety or sustainability, a Goa that our children and future generations can be proud of. त्या टुरिजमान कॉन्फिडन्स दिवचें पडटा आनी कॉन्फिडन्स सेफ्टींतल्यान येता, क्लॅरिटींतल्यान येता आनी ट्रस्टांतल्यान येता. आनी सरकार, मुख्यमंत्री तेंच करता डिलिव्हर करपाक. ताज्या खातीर चॅलेंजीस येतले, चॅलेंजीस आयल्यो आनी चॅलेंजीस फुडें येतले. Goa will always emerge stronger. This phase also will pass, but when it does, we should be better regulated. ज्यातल्यान तांणी ऑलरेडी, मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी मिटींग मागयली. We want to be more resilient, we want to be more prepared than ever. आनी हाज्या खातीर तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागता, आमी ज्या एपिसोडांतल्यान डेली उलयता आनी तुमी जे प्रश्न विचारतात, म्हाका दिसता इन्क्वायरीच्या माध्यमांतल्यान रिपोर्ट येतकर मुख्यमंत्री तुमकां सांगतलोच. आज गोंय फुडें व्हरपाक आनी सेक्युरिटी आनी सेफ्टी दाखोवपाक कितें करपाक जाय हें तुमचो आमकां कॉपरेशन जाय. म्हणून ह्या खातीर तुमच्या कडेन उलो मारता की गोंया सेफ सेक्युअर आसा. एपिसोड जालो, it's a unfortunate part, but let us work together collectively to promote tourism so that the message internationally and domestic goes in the crucial period of December to March, which is a prime period as far as tourism is concerned. Thank you. तुम्ही म्हणलें, let us work together. जेन्ना पत्रकार तुमचे कडेन सगळी ह्यो मिस्टेकी आनी हें जाणून दितात तेन्ना तुमी तेंचेर एक्शन घेतात काय म्हणून? जितल्यो गोश्टी आमच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता ऑर मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक येता, आमी ताजेर एक्शन 100% घेतात. Certain things which are there, people and public have helplines like 1364, which connect the police, which connect the fire, which connect the health. आनी म्हाका दिसता हे प्रश्न, श्याम, जे कितें आसा ते तुका खंय समज इंडिविज्युअली खंयचो इश्यू आसा जाल्यार आमच्या नजरेक हाडात, but let it not be a forum of escalating issues which are not for today's discussion. एक मिनट, एक मिनट. एक सवाल ये भी जाना है कि गोवा सरकार जो काफ़ी एक्शन में है, अगर आप एक बार फिर से खाली ये बता दें कि टोटल कितनी कमिटीज बनाई गई हैं और उनका रोल क्या डिफाइंड है और इस केस को लेकर खास तौर से. और दूसरा सर ये कि कहीं ना कहीं फायर डिपार्टमेंट का पूरी तरीके से इसमें लैप्स नहीं है, क्योंकि कई बार मॉक ड्रिल्स होनी चाहिए, फायर ऑडिट्स होने चाहिए. इसके आगे भी सब जगह मॉक ड्रिल्स होंगे क्या, फायर ऑडिट होंगे, ताकि लोग जो है वो निश्चित रहें? मैं दो चीज़ आपको बता देता हूँ. पहली तो जुडिशल मजिस्ट्रेट कमेटी जो बैठाई है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के अंतर्गत, ये कमेटी इस इंसिडेंट के बारे में जो जुडिशली इंक्वायरी करनी चाहिए वो करके within the 8 days they'll submit the report. Second, which is an audit committee जो बिठाई है, that audit committee will do the auditing of this type of structure and they will give the submit the report to the concerned authorities and then they'll take the action. Second, ये जो हमने joint enforcement and monitoring committee बिठाई है, क्योंकि इस तरह के हाई फुटफॉल वाले जो रेस्टोरेंट्स ये रहते हैं, इनके लिए वहाँ जाके खुद मॉनिटर करना और उनके लिए this is joint enforcement committee के लिए पूरा चार्ट दिया है. उन्होंने इस तरह के जो स्ट्रक्चर्स हैं, यानी कहाँ पे क्या क्या सेफ्टी हैं, इस तरह के all together it is an approximately यानी 12 पॉइंट्स दिए हैं। इस 12 पॉइंट्स के अंतर्गत यानी जो फुलफिल करते हैं क्राइटेरिया, उनके ही रेस्टोरेंट्स कंटिन्यू रहेंगे। समझो मेजर वायलेशंस कुछ हमें दिखा, जैसे आपने पूछा, क्योंकि mock drill each and every जगह पे करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन ईच एंड एवरी जगह पे यानी फायर सेफ्टी रहना चाहिए। This joint enforcement committee will definitely see there should be the fire safety is there and then only it will be the continue. इसलिए मैं आप लोगों को आश्वस्त करता हूँ, क्योंकि इतने सारे जो गोवा में बाकी रेस्टोरेंट रहेंगे वो 100% यानी फायर सेफ्टी होके ही रहेंगे, इतना मैं आश्वस्त करता हूँ। सर, रोमियो लेन के कुछ प्रॉपर्टी तोड़ने के आदेश थे, हाईकोर्ट ने भी आदेश दिए थे, तो सरकार क्यों पीछे रही गई थी? सरकार ने जब हाईकोर्ट ने आदेश दिए थे तो उसके आधी प्रॉपर्टी ऑलरेडी डेमोलिश की थी, बाकी कुछ था it is under the, उसने जो कुछ एप्लीकेशन दिया था वो एक्सपेडाइट करना था, वो कल के दिन मैंने एक्सपेडाइट करके बाकी भी उसकी डेमोलिश कर डाली। सर, इस केस में मेन एक्यूज है सौरभ लूथरा और गौरव लूथरा। लास्ट टाइम जो ट्रेड जोन किए गए थे थाईलैंड फुकेट में, सर अभी क्या स्टेटस है? ब्लू कलर नोटिस आप लोग जारी करने में कामयाब रहे, आपकी गवर्नमेंट नोडल एजेंसी सीबीआई के टच में, क्या स्टेटस अभी कहाँ है, कितना समय और लगेगा इनको वापस आने में या फिर अरेस्ट करने में? मैं आपको इतना कह सकता हूँ, because the investigation is going on, my police department is in touch with the Government of India's with the agent rest all other agencies. Definitely within the short span of a time they will come under behind the bar. Sir, ये जो सॉल्ट पैन लैंड पर जो क्लब ऑपरेट हो रहा था वो सॉल्ट पैन लैंड पर बना था और 4 ऑफ नवंबर को कुछ एक्टिविस्ट ने एक पणजी बेस्ड लॉयर के थ्रू लीगल नोटिस भी सेंड की थी, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को भी सेंड की गई थी और सारे डिपार्टमेंट्स को एड्रेस की गई थी कि यहाँ पे बहुत सारे सेफ्टी वायलेशंस है, इनके पास लाइसेंस नहीं है, इनके पास परमिट्स नहीं है, इस पे एक्शन लिया जाए। बट उसके बाद कोई एक्शन नहीं हुआ और फिर 6 डेफिनेटली इसके मैं जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, यानी कौन से भी गवर्नमेंट ऑफिसर ऑफिस में अभी कंप्लेन देने के बाद it there is an procedure to do that. वो प्रोसीजर ड्यू प्रोसीजर्स चल रहे थे और मीन ये एक्सीडेंट हुआ। सर, और एक्शन होना है, जैसे कहा है इसके, जिस तरह से रोमियो लेन में एक्शन हुआ, क्या कहा और अन्य जो लूथरा ब्रदर्स के यहाँ पे ये है प्रॉपर्टी, उस पे एक्शन होना है? मैं स्पेसिफिकली ये कहूँगा, जो इलीगल एक्टिविटीज या इलीगल कंस्ट्रक्शन में जो चल रहे हैं, तो डेफिनेटली उसके ऊपर एक्शन होगी। For broader inquiry, are you contemplating to have a judicial inquiry instead of magisterial inquiry? At present ji inquiry चालू आसा पळय न्ही, ताजो पयलीं रिपोर्ट येवनी, ताज्या उपरांत वील डिसायड। तीन तीन ऑफिसरांक तुमी सर सस्पेंड केल्या आनी बाकीच्यांची चवकशी जातली let's जुडी मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरीचो रिपोर्ट आयल्या उपरांत ताज्या भितर जर आमकां दिसलें की आनिकूय ऑफिसरांक कोणाक सस्पेंड करपाक जाय किंवा तेजेर इन्क्वायरी सबमीट करपाक जाय आसा, definitely we'll consider that also. Sir, sir, Romeo Lane आहा पळय, रोमियो लेन आहा पळय, ती दोन फावटी डेमोलिशन फाटल्या फावटी केल्ली, आतांय केल्ली वायलेशना खातीर, सो हेजेर कितें परमनंट सोल्युशन? आयक सांगता तुका, जितके वायलेशन जाल्लें आसा पळय न्ही, तितके डेमोलिश करून उडयतले आनी ह्यान फुडें अशा पद्दतीचे वायलेशन तांकां करपाक मेळचें ना। That's all. ते thank you. Romeo, ते रोमियो लेनाचे 24न ऑलरेडी डेमोलिश केल्लें। 25न केन्ना तरी तांणी परत हें जेन्ना केलां तेन्ना पावसान आमी उडोवपाचें आशिल्लें। पावसान दर्याच्या टायडा खातीर मशीन couldn't go there. ताजे मागीर सीएमान पयर इन्स्ट्रक्शन दिना फुडें आमी कोडा मागीर जे करूंक सोदताले, सीएमाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे collectively all departments have gone आनी जितले ते एन्क्रोचमेंट आशिल्ले ते सगळे काल उडयला। इन्सिडंट जाता तेन्नाच ऑथॉरिटी केन्ना कितें जागी जाता इन्सिडंट? इन्सिडंट जाता न्ही, तुमी नोट केलो कित्याक ह्या टायमार तुमकां हे इश्यू दिश्टी पडलो म्हणून। जेन्ना आमी करता 2 म्हयने जस्ट मदीं आमी ते कलंगूट तीन स्ट्रक्चर उडयले। Enforcement is continuous and enforcement will be done. Thank you, thank you.